बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 21 तारीख सध्या असो 6 हप्तो दीस शुक्रार. आज मी Sant Peter Damian एक धर्माध्यक्ष आणि पवित्र सभेचो दोतोर हाचे कुशेचे स्मरण आम्ही करता. सांगतच आज जागतिक माय भाषेचो दीस मदर लँग्वेज डे आणि दियोकनसो जुबलेव आज फाल्या पोरवा सगळी इगर्ज मता संभ्रमता. तर आता आयच्या पहिल्या वाचपाचेर आम्ही नियाळ करूया. उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 11 वळी 1 ते 9 पर्यंत वाचता वाचताना नियाळ आम्ही करतेल्या. उत्पत्ती पुस्तकाचो 11वो अध्याय तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 15. आता सगळ्या संवसारार मनीस एकच भास उलयताले आणि एकाच तराची उतरां वापरताले. भास उतरां मुखांतर आनी एकल्याक आमी कळीत करता न्ही. आता जर मनशा पळो आदावतावन आयले म्हूण सांगता जाल्यार थंयसर खंडीत जावन एकच भास आनी एकच तराचीं उतरां आसूंक साध्य. आदाव देवातावन आयिल्लो आनी आदावतावन मनशा पळो मुखारून गेली तर मूळ एक तर थंय एकच भास वाळची साध्यता आसा. तरीकून तें पयलें सेंटेन्स आमकां समजूंक तितलें कश्ट जायना. उपरांत उदेंती तावन ते पयन करनासतना शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी आनी थंय तांणी वस्ती केली. उदेंती तावन ते पयन करन आसतना. आता हें समजोचें जाल्यार आमी जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 3 वर्स 24 जेनेसीस 3:24 पेज नंबर 6 थंयसर अशें बरयलां पळया. मनशाक असो देवान भायर घालो म्हळ्यार देवा विरोध पातक आदारलेल्या आदाव आनी येवेक देवान एदेनाच्या बागेंतलो भायर घालो आनी जिविताच्या रुखा सरशी कोणेय वचनाशें एदेनाचे बागेचे उदेंतीक केरुबिमांक आनी सर्व कुशींनी घुंवता तसली जळत्या उज्याची तालवार दवरली. सो देवान बागेतावन भायर घाले. आता उपरांत पळया 4:16 नेक्स्ट पेजर आसा 7 नंबर. कायन देवा मुकलो गेलो आनी उदेंतीक आसा त्या नोद देशाक वचून ताणें वस्ती केली. परत्यान वाचता. कायन देवात मुकलो गेलो आनी उदेंतीक आसा त्या नोद देशाक वचून ताणें वस्ती केली. आता हांगा पळया उदेंती तावन ते पयन करनासतना म्हळ्यार पातक आदारलेल्या उपरांत मनशाचें पयन केदाळय देवा तावन पयस वेचें जावन आसा. पातक म्हळ्यार तेंच मोगाळ भोवन म्हणून देवा तावन पयस वेचें. त्या देखून जेजून पळया ताचे मिसांव सुरू करतना कसलो संदेश दिल्लो. पातकी जिनीस सांडा आनी देवा सरशी फाटी येया.
म्हळ्यार पातक करून तुम्ही देवतावन पयस गेल्यात, आता पातक सांडून देवा सरशी फाटी येया. देवाच्या एका निजा देवाच्या संबंधतावन पयस वेचेन्स पातक. आता हांगासर कितें म्हणा, शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी. खंयची ही शिनार सुवात? जेनेसीस चॅप्टर 10 वर्स 10 पळया. उत्पत्ती ग्रंथ 10 अध्याय 10 ओळ. शिनार देशाची बाबेल, एरेक, आक्काड आणि कालने ताच्या राज्याचो पयलो वांटो जाली. निम्रोदा विशयी उलयतना थंयसर म्हणा, बाबेल, एरेक, आक्काड आणि कालने ताच्या राज्याचो पयलो वांटो जाले. तर मग भोवनो निबण्णो, शिनार म्हळ्यार बाबिलोन. बाबिलोन आणि बुर्तुगला उपरांत या आर्कातावन भायर आयिल्ली ही मनशां सांगता येता एक शेर बांदता आणि देवान तांकां दिल्लो कायदो आसा, तुमी सगळ्यान वचून तुमचे अस्तित्व स्थापन करा म्हूण. पळया चॅप्टर 9 वर्स 1 पळया. देवान नोयेक आणि त्याच्या पुतांक आशीर्वाद दिलो आणि ताणे म्हळे, वाडा, सडा आणि संसार बरा. सो बुर्तुगला उपरांत नव्यान सृष्टी रचन जाताना देवान दिल्लो उपादेश आसा, वाडा, सडा आणि संसार बरा. देवाच्या या उल्याक विरोध जावन संसार भरच्याकी एकडेच रास पडोवंक लोक कारण जाता. पण हांगासर देवान म्हणलें सगळ्या संसारार शिंपडा म्हणून, पुन्हा ते सांगता जिवंक प्रयत्न करतात. म्हळ्यार देवाक विरोध जावन, देवान दिल्ल्या कायद्याक, उपादेशाक विरोध जावंक ते प्रयत्न करतात. कितें जाता पळया हांगे मग उपरांत. तांणी एकामेकाक सांगलें, वा ते एकामेकाक सांगा लागले, येया आमी मातयेचे इटे करया आणि उजान ते लासया. मातयेचे इटे करया आणि उजान ते लासया. आमी ताका आव्याचे इटे म्हणटा, बारीकस गट. अशें फातरा बदलाक इटे आणि सुन्या बदलाक डामार्तांनी वापरली. पळया, त्या काळार कांय एक काटवण बांदूंक सामान्य वस्तू खंयची, जे आतां आमी इटे, फातोरू, मागीर कॉन्क्रीट, सिमेंट, रेंव अशें वापरता जाल्यार त्या काळार पळया, फातरा बदलाक इटे म्हळ्यार त्या काळार फातोरू वापरन ते बांदताले. हांगासर सांगलेले प्रमाणे मगाळ बोवन आनी बडिनो, इजिप्तकारांनी तांणी मॉन्युमेंट्स बांदल्यात. आमी कितें मम्मीस म्हणटा तसलीं स्मारकां बांदल्यात. आनी ते बांदूंक ते फातोर वापरताले. कितें म्हळ्यार तांकां फातोर मेळटाले. पूण मेसोपोटेमियान, हे बाबिलोन वा शिनार म्हणलो प्रांत येवचो मेसोपोटेमिया त्या वांट्यार, आनी थंयसर फातोर नातल्ले. त्या देखून ते कितें करतात पळया, फातरा बदलाक इटे आनी ते उजांत लासल्ले इटे आनी सुन्या बदलाक डामार वापरतात. डामार वापरतात. आता हांगासर आमी आनी एक विशय समजून घेवचे. पळया, नोयेन तारू बांदतना पळया, चॅप्टर 6 वर्स 14, 6:14 पळया, 6 अध्याय 14 ओळ पळया. गट रुखाचे एक तारू कर, त्या तारुवांत कुडां कर, ताचे भितर आनी भायर तार सारय. तार सारय. आनी हांवें त्या वेळारच तुमकां सांगलें, मोइजेक एका
पेटेंत दवरनु वा एका बाटयेन दवरनु सोडुल्लो नेंगी आनी थंयसरी तांणी कितें केल्लें म्हळ्यार हांव वाचता तें निर्गमन ग्रंथ चॅप्टर 2 वर्स 3 एक्सोडस 2:3 ताका आनीकी चड काळ लिपोवन दवरूंक तिच्यान जालें ना देखून तिणें बेतांचो एक पेटारो घेतलो ताका डामार आनी लांबी लायली कित्याक डामार कित्याक म्हळ्यार उदक भितर येना उदक भितर येना बाटयेन तशेंच शाबेतान आशी येता तर मुखार भोव निबडिनो हांगा आनी एक रितीन देवाचेर अविश्वास ते उसारतात कितें तांकां हाचे पयलें संसार बुडोवन गेल्लो कळीत आसा सो डामार सारयली जाल्यार जे कितें आमी बांदता तें बुडोवन वेचेना देवान थंयसर सांगलेलें आसा आनी मुखार हांव उदकान हो संसार नाश करचो ना म्हूण पूण हांगासर ही पोरसां पळया देवाच्या ह्या उतराचेर विश्वास दवरनासतना एक बुरूज बांदता आनी ते बुरुजाक ते कितें करतात म्हळ्यार डामार वापरतात आनी अशें उदकान बुडोवन जावच्याक आमीच देवा विणे शाबीत उरता म्हूण देवाक ते चॅलेंज मारतात ओके मुखार पळया ते म्हणाले येया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंकता तितलो उंच बुरूज बांदया अशें आमी एक व्हड नांव जोडटले आनी सगळे पृथ्वेर शिंपटोवन वेचे नांव हांगासर ते कितें करतात गे म्हळ्यार आमी एक व्हड बुरूज बांदया तांची भास पळया आमी म्हळ्यार हांव देवाक विरोध जावन आमचे इतल्याक देवा कडेन कन्सल्ट करनासतना देवा कडेन विचारिनासतना आमी एक बुरूज बांदया आनी खंय सर्गाक पावचे तितले म्हळ्यार देवा विरोध तितलो हंकार तांचे ते आसलो आता एका बरयणारा प्रमाणे तो कितें सांगता गे म्हळ्यार सर्गाक वचोंक तांणी बांदिल्लो तो बुरूज न्ही म्हळ्यार त्या दळाच्या काळार सर्ग म्हळ्यार वयर एमकोण म्हळ्यार सकयल म्हणल्यार चिंता आसलें आतांय आमचें तें तसलें चिंता आसा पूण सर्ग म्हळ्यार देवा सांगत आसचे देवाच्या संबंदांत आसचे आनी एमकोण म्हळ्यार देवातान पयस आसचे ते एक जागे न्ही बगार एक स्थिती एक सिच्युएशन जायत गे आता हो बरयणार कितें म्हणटा गे म्हळ्यार दे बिल्ट द टावर एज एन ऑब्जर्वेशन पॉयंट ऑफ द हेवन म्हळ्यार एक ऑब्जर्वेशन पॉयंट जावन तांणी बांदिल्लो म्हूण आता तुमी बॉर्डराक गेल्यार देशाची गडी आसता पळया तेन्ना थंयसर ऑब्जर्वेशन पॉयंट आसता म्हळ्यार एक टावर बांदून त्या टावरार एकलो सैनीक आसता आनी तो सगळ्यांनी पळोवन काडून आसता म्हळ्यार खंयच्यान वयर येता गे कितें जाता गे म्हूण तो पळयता आनी जर कांय तर डेंजर आसा जाल्यार तो उरल्यांक खबर दिता सो हांगासर हो कितें म्हणटा की म्हळ्यार हो बरयणार तांणी एक ऑब्जर्वेशन पॉयंट अशें बांदलो म्हूण जर तांकां निजाकी सर्गाक वचूंकूच एक टावर बांदिचें आसलें जाल्यार ह्या बरयणाऱ्याच्या आर्ग्युमेंटा प्रमाणे ते लेवल जाग्यार बांदिनातले बदलाक उंच पर्वतार बांदते आसले म्हळ्यार पर्वतांत बेगीन वयर वचूंक जाता म्हणच्या अर्थान कितेंय आसूं न्ही मुखार भोव निबडिनो हांगा तांणी खंय बांदलें तें सर्गाक पावलें गे एमकोंडाक पावलें गे म्हणचें गरजेचें न्ही बगार तांणी बांदिल्लो उद्देश आसा पळया तें गरजेचें बांदिल्लो उद्देश देवाक विरोध जावन आमकां आमचे इतल्याक जिवंक साध्य आसा आमकां तुजी गरज ना म्हणच्या अर्थान ओके मुखार पळया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंकता तितलो उंच बुरूज बांदया अशें आमी एक नांव जोडटले आमकां बारीच आशा न्ही नांव जोडूंक
नांव असल्यार मात्र आमी दान दिवंक तयार. आमचें नांव एनावन्स केल्यार मात्र आमकां वेदी मुखार आपोवन फुलांचेलो दिवन वा शल पांगरून आमचे विशेंत सगळ्या लोकांक उक्त्यान कळयल्यार मात्र आमी उदार जावंक तयार. मनशाची अस्कतकाय ती नांवा फाटल्यान वेचें, पदवे फाटल्यान वेचें, पब्लिसिटी फाटल्यान वेचें. कांय एक फेसबुकार हांवें हो पोस्ट वाचलो. जर तूं कांय उपकार करूंक वेताय तेन्ना तुजें कॅमेरा घरा सोडून वच म्हूण. म्हळ्यार कांय बरें करतना फोटो काडन ती पब्लिसिटी जोडची आमची आशा. त्या देखून हो एक पोस्ट म्हणटा, म्हळ्यार एक वाक्य अशें वाचलें हांवें. जर तूं कांय बरें करूंक वेताय, चॅरिटी करूंक वेताय, कोणाक दान धर्म करूंक वेताय तेन्ना तुजो कॅमेरा घरा सोडून वच म्हूण. नांव जोडूंक प्रयत्न करनाका म्हणच्या त्या एका अर्थान. आनी सगळे पृथ्वेर शिमटोन वेचें हांव. भोवशा त्या बुरुजान तांकां जियोंक जाय आसलें कोणा, मल्टी स्टोरी बिल्डींग. आमी तेणे येणे वेचें नाका, बगात सांगास जियोया म्हण. देवाच्या कायद्याक विरोध जावन. ओके. तेन्ना सर्वेस्पोर मनशा पुतांनी बांदल्लें शेर आनी बुरूज पळोवचे खातीर सकला देवलो. आतां पळया हांगा देवाक कशें पिंतूर आयलांगे म्हळ्यार मनशा रुपार. हाचे विशयी हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलें एन्थ्रोपोमॉर्फिझम म्हूण. म्हळ्यार देवाक मनशा भशेनच पिंतर आयलां. ताकाय बोगणां आसात, ताकाय आशा आसा, तोय चलता, तोय देंवता, तोय सडटा, त्या एका अर्थान. पळोवचे खातीर सकला देवलो. पळया देव वयर आसा, त्या देखून आतां तो सकला भुमीक देंवता. पळया मनशा भशेन देवाक हांगासर पिंतर आयलां. ताणे मुळे आपले आतां ते एक लोक जाल्यात, एक लोक जाल्यात आनी तांकां आसा एकच भास. तांच्या फुडल्या करण्याचो हो एक अरंभ मात्र. आतां मुखार भोव न्हू निबडिनो, हांगासर भास म्हणटाना आमी कशें समजूं पळया तें कितें सांगलां म्हळ्यार ते एक लोक जाल्यात, सांगाता मेळ्ळ्यात आनी तांकां आसा एकच भास. आतां हांगा एकच भास म्हणटाना तांणी उलोवची भास एकच की. आमी कोंकणी, इंग्लीश, तामीळ, हिंदी म्हणटाना त्या नमुनेची भास की. आतां हांगा मुखलें सेंटेन्स पळया, तांच्या फुडल्या करण्याचो हो एक अरंभ मात्र. म्हळ्यार मुखार भोव न्हू निबडिनो, हो म्हळ्यार बुर्तुगोला उपरांत आयिल्ली ही मनशा जात आसा पळया, तो बारीच बलिश्ट जाला. एक्चुअली देवान पातक आसा म्हणून संवसार नाश केल्लो आनी त्या उपरांत मनशान सादी बोळी आनी प्रामाणीक जिणी जियेचें आसलें. पूण हो आतां सेकंड जनरेशन त्या पयलींच्या जनरेशनाक बारीच पाड आसा. तेंच हांगा म्हणटा पळया, हांकां अशेंच सोडलें जाल्यार हो आनिकी चड बलिश्ट जाता. हांगा पळया तांच्या फुडल्या करण्याचो एक अरंभ मात्र. जे कितें आज ती सांगाता म्हणल्यात म्हजे विरोध उपरांतल्यात आनी एक बुरूज तांणी बांदला जाल्यार हे एक इंट्रोडक्शन मात्र. हे एक इंट्रोडक्शन मात्र. जेन्ना आमी मास रांदता, नुस्तें करता, आमी पयलीं रूच पळयता कशें जाता गे म्हण. तशेंच हांगासर देव म्हणटा पळया, मुखार आनी करच्या करण्याचो एक अरंभ मात्र, एक टेस्ट मात्र. म्हळ्यार आतांचें हांचें हें काम पळयतनाच मुखार हे कितें करूंक पावतीत. न्ही मुखार भोव न्हू आज मनशाच्या करण्यांचेर आमी एक नदर मारली जाल्यार मनीस कितलो देवा विरोध उपराटला. आनी त्या देखून असलीं थोडी खरगां येता आसतना मनशान सडावत कमेंट करचें आसा, हें मनशाच्या पातकाक शिक्षा म्हूण. ते पातकाक शिक्षा न्ही, आमकां शिक्षा दिवन देव त्या रितीन आमी कश्टांचें पळोवचें न्ही. मनशाच्या विंचवणेचेंच तें एक फळ. आनी तेन्ना त्या वायटा मुखांतर थोडें बरें हाडूंक देव प्रयत्न करता सोडून देव जावन शिक्षा दिना.
ते आमी समजून घेवचें मुखार भोवन आनी भयणीनो. त्या देखून देव म्हणटा हांकां अशेंच सोडलें जाल्यार हांकां आनी आटापोवंक जायना. त्या देखून हांकां आतांच कांय तरी बूट शिकयचें म्हूण. त्या देखून तो कितें करता, मुखार तांणी करूंक आसलें आनी मुखार तांणी करूंक चिंतलें कितेंच तांकां असाध्य जावचें ना. जर मनशांनी मन केलें जाल्यार तांकां असाध्य म्हणून खंयचेंच आसचें ना. त्या देखून हांकां अशेंच सोडल्यार जायना. तो म्हणटा या आमी सकला देवया. पळया, या आमी सकला देवया. हाच्या पयलीं देवान म्हणलें आसा आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो मनशाक रस्या. सांत अगस्तीन म्हणटा हे पवित्र त्रित्वेचो उल्लेख म्हूण. एक देव, त्या देवातें एक मनीस, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. सो हांगासर त्रित्वेक उल्लेख आसा म्हणटा. आनी देव म्हणटा एकल्याक आनी एकल्याची भास समजून अशी करूंक ती घुस्पडावन सोडया म्हूण. घुस्पडावन सोडया म्हूण. आतां पळया मुखार भोवन आनी भयणीनो, या मुखार हांव वाचता पळया. सर्वेस्परान तांकां थंय तावन सगळ्या संवसारार शिंपडायलें आनी तांणी शहर बांदचें काम सोडलें. जें कितें तांणी हातीन धरलें काम तें सोडलें आनी देवान तांकां शिंपडायलें. आनी देवाचो उद्देश तोच आसलो. आतां तेंच तें तो करता. आतां भोवन आनी भयणीनो, देवान हांगा कितें केलें गे म्हळ्यार देवान तांकां तांची भास घुस्पडायली आनी सगळ्या संवसाराक ताणें विस्तारायलें. एकलो फातर हाड म्हणटाना, मेस्त फातर हाड म्हणटाना हो हेल्पर ताका रेंव व्हरून दितालो कोण, वा सिमेंट हाड म्हणटाना हो फातर व्हरतालो कोण. तशें एक आमी त्या अर्थान समजून घेवया येता. तुमकां जस्ट एक अर्थ करून घेवच्या बदलाक सांगलें. कितें म्हळ्यार ते बांदताले न्ही गे. बिल्डींग बांदतना मेस्त वयर आसता, तें वणटी वयर आसता. तो म्हणटा फातर दी म्हणटाना जर हाणें सिमेंट व्हरून दिली जाल्यार, सिमेंट हाड म्हणटाना ताणें फातर व्हरून दिलें जाल्यार सी कन्फ्युजन कशें जाता गे म्हण. सो हांगा कितें जाता गे म्हळ्यार पळया, मनशाक देवान एक भास दिल्ली. भास म्हळ्यार लँग्वेज. आनी ती मनशांक मात्र आसा, मन जातींक ना. देवान दिल्लें हें एक विशेश देणें. आनी हाचे पयलें आमी कितें पळयता गे म्हळ्यार वेन मॅन एब्यूज अ ब्लेसिंग द पनिशमेंट फिट द क्रायम. केन्ना देवान एक बेसांव दिल्लें आनी तें बेसांव मनीस दुरुपयोग करतना ताका कशें जाता गे म्हळ्यार ताची शिक्षा ताणें केल्ल्या चुकीक तितल्याच मापान आसता. द पनिशमेंट फिट द क्रायम. आतां सांगचें जाल्यार पळया, आदाम आनी एवेन देवा विरोध पातक आदारलें. सो येदोळ म्हणसर तांकां काम करनासतना पोट भरूंक जातालें. आनी आतां देवा विरोध तरी उपराटलेले वरवीं कितें जालें, देवान तांकां भायर घालें. आनी आतां तांणी घाम पिळन, कश्ट काडन तांणी तांचें पोट भरचें पडलें. आनी मात्र न्ही, थंयसर स्त्रीयेक तो एक शिराप दिता आसतना स्त्री ह्या मुखार मनशाच्या हाताखाल जिवचें आमी पळोवन येता. देवा विरोध उपराटच्याक तांची भास आसली, वा एक भास ते उलयताले. आतां कितें जालें म्हळ्यार देवान तांची भास दुस्पटावचे मुखार एकल्याक आनी एकले तावन पयस केलो. They had been unified as one people before their rebellion, but their desire to become a unified political power, dominating their brothers in the human family, resulted in exactly what they had feared, disunity and estrangement. ते येदोळ भियोन आसले, म्हळ्यार आमी शिंपडोन वचो, आमी सांगाता येजे, आमी एक कुटुंब जावन जियेचे म्हूण. पूण आतां कितें जालें, ते एक कुटुंब जावन जियेताले, भाऊ बंधवपण जिवचे खातीर न्ही, बदलाक एक सकत जावन जियेचे, आमी एक नांव करीचे, आमी देवा विरोध जियेचे म्हूण. पूण आतां कितें जालें, तीच आशा कोसलून पडली, तांचें सोपान निर्फळ जालें आनी देवान तांकां दुस्पटावन सोडलें. आतां हांगासर आनी कितें आमी पळयचें गे म्हळ्यार या देखून त्या शहराक बाबेल म्हूण नांव पडलें, कित्याक थंय सर्वेस्परान सगळ्या संवसाराची भास घुस्पडायली
आणि थंय तावन लोकांक ताणें सगळे पृथ्वीचेर शिमटायलें. आता हांगासर बरयलां पळया सकयल बायबलाच्या सकयल फूट नोट आसा पळया 11:9. बाबेल म्हळ्यार देवाचो दारवटो, बालाल म्हळ्यार घुस्पडावंक म्हूण अर्थ. ह्या शब्दांच्या आवाजाक संबंध आसा देखून बाबेल म्हळ्यार घुस्पड म्हूण अर्थ दिवचो सामान्य जाला. सो बाबेल म्हणल्या उतराचो अर्थ कितें म्हूण थंयसर सांगला. आता हेर थोड्यो संगती मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आता नेम तांणी कितें म्हणलें पळया, आमकांच आमी एक नांव करया म्हूण. कितें सांगलां तांणी? येया आमी एक शहर सर्गाक तेंकता तितलें उंच बुरूज बांदया, आमी एक व्हड नांव जोडटले हांव म्हूण तांणी सांगलां. आता हिब्रू भाशेंत नांव म्हळ्यार शेम म्हणलो शब्द वापरला, SHEM. आता पळया हांगासर पळया जेनेसीस चॅप्टर 9:6 पळया 9:26. आनी उपरांत नोयेन म्हळें सदैव जावन सर्वेस्पोर शेमाचो देव आनी कानान जावन ताचो गुलाम. कानान कोण? हामाचो पोतो. आनी तांणी नोये विरोध पातक आदारलेलें. आनी त्या देखून ताच्या पयलें कितें म्हणा, कानानाचेर शिराप पडो, ताच्या भावांक गुलामाचो गुलाम तो जावं म्हणा. त्या उपरांत तो शेमाक आशिर्वाद दिता आनी थंयसर तो म्हणटा सदैव जावन सर्वेस्पोर शेमाचो देव आनी कानान जावन ताचो गुलाम. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, कितें म्हळ्यार शेमाच्या हाताखाल ते सकट सांगत आसले. They were unified under God's man Shem, the righteous son of Noah, who received Noah's blessing as God's covenant mediator. Blessed be Yahweh's God. So हे दोन म्हणसर शेम आसलो आनी शेमाच्या हाताखाल आनी सकडांनी सांगता येजे एक कुटाम जावन जियेजे म्हणून नोयेन ताका आशिर्वाद दिल्लो. पूण हे कितें करतात? हे तांचे इतल्याक देवाच्या कुशे विरोध नांव जोडूंक प्रयत्न करतात. ताचे उपरांत आमी कितें पळयचें म्हळ्यार हांगा येवया पळया चॅप्टर 6:4 पळया. चॅप्टर 6:4 थंयसर लास्टाक सांगला पळया मनशाकुळाचें पातक म्हूण सांगलां. मनशाकुळाचें पातक म्हळ्यार बुर्तुगोलाचे की पयलें ते मनीस कितें करताले पळया, ते हांगासर बरयलां पळया. पुरातन काळाचे बळवंत वीर आनी नावादीक मनीस हे. सो बुर्तुगोलाच्या पयलीं मनशां थंय असलें एक पातक आसलें की तांकां नांव करीचें आसलें, तांकां बळादीक जायचें आसलें, देवा विरोध आपूण सत्यवन दाखयचें आसलें, नांव करीचें आसलें. आनी तेंच पातक हांगा बुर्तुगोला उपरांत मनशान करचें आमी तें पळयता. म्हळ्यार देवा विरोध, देवाचें गायडन्स काणनासतना तांकां नांव करीचें आसलें. हांगा आमी पळयता तांकां नोयेन शेमाच्या हाताखाल शेम मुखेली जाल्यार ताच्या मार्गदर्शनाखाल तांणी जिवंक ताणें बेसांव दिल्लें. पूण हांगा शेम नाका, शेमाचो देव नाका, आमी आमचे इतल्याक जियेता म्हणचें एक हंकाराचें पातक तांचें तें आसा. आता मुखार हांगासर आमी कितें पळयता म्हळ्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो, मनशान एकामेकांतावन वेगळें जावचें पळयता वा मनशान शिंपडोवचें आमी पळयता. देव तांकां शिंपडायता. शिंपडावचें म्हळ्यार कळ्ळें, सगळ्यांनी शिंपटावचें म्हणून न्ही. माडयांक वखद शिंपडावंक आसा म्हणटा आमी पळय त्या अर्थान. आता हांगासर देवान तांकां दुस्पटायलें वा शिंपडायलें. पूण आनी एक कडेन आमी वाचता देव तांकां एकठांय करता. खंयसर आसा तें?
ते हांगासर दिलां पळया फूट नोटार दिलां पळया बायबलाच्या सकयल दिलां देवा कडेन संबंध तुटोवन मनशान केल्ली प्रगती चड काळ उरची ना मनशा मदें खरो एकवट हाडूंक ती सकना सो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार हांगा केवल प्रगती डेव्हलपमेंट टेक्नॉलॉजी हे सकड एकवट हाडूंक सकना प्रगती जाय मागीर कितें जाय टेक्नॉलॉजी जाय तांत्रिकता जाय ताचे सांगाता देवी जाय देव आनी प्रगती पयशे ग्रेस्तकाय सकडी सांगाता गेले जाल्यार मात्र जाता केवल तालेंत मात्र जाय ब्युटी मात्र जाय तांत्रिकता मात्र जाय ग्रेस्तकाय मात्र जाय जागो मात्र जाय अधिकार मात्र जाय म्हळ्यार जायना हांगा कितें केल्लें म्हळ्यार देवा विणेत आनी सोदलें तें त्या देखून देवाक राग आयलो सो देव आनी जावं अधिकार जावं पयशे जावं ग्रेस्तकाय सांगाता गेलें जाल्यार तें बाळटा तेंच हांगा सांगलां पळया हे सत बाबेलाच्या बुरुजाची कथा शिकयता पवित्र आत्म्याच्या येण्याच्या दिसा मनशा मदें एकवट पुनर्स्थापीत जाता आमकां कळटा थंयसर सगळ्या प्रांत्यांतावन लोक आयिल्लो थंयसर सगळ्या प्रांत्यांतावन लोक आयिल्लो आनी जे कितें थंयसर शीस उलयताले पळया तें तांकां तांच्या भासांनी आयकतालें तांच्या भासांनी आयकतालें हांव जस्ट 2 सेंटेन्स वाचता पळया हांगा आसात पार्थियंतले मेदियंतले एलामांतले मेसोपोटामियंतले ही नांवां काल आयल्यान मू जुदेयंतले कप्पदोसियंतले पुंतुसांतले आसियंतले फ्रिजियंतले पंपिलियंतले इजिप्तांतले सिरेन भोंवतीच्या लिबियंतले आनी रोमांतावन सुद्द थोडे आयिल्ले पळया आनी तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयी ते सांगतात ते आमी आमचेच माय भाशेन आयकता जे कितें धर्मदूत एका भाशेन उलयताले थंयसर दुसऱ्या लोक आसल्यार तांकां तांच्या भाशेन आयकताले हिंदी उलयतांक हिंदींत कोंकणी उलयतल्यांक कोंकणींत इंग्लीश उलयतल्याक इंग्लिशांत तांच्या भाशेन तांकां समजतालें पण थंयसर आमी कितें सांगता म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं ती भास तांकां सांगाता हाडटा भास तांकां सांगाता हाडटा म्हाका भोवनो न्ही भयणीनो पळया हांगासर बाबेलाचो बुरूज आनी थंयसर पवित्र आत्म्याचें येणें कन्फ्युजन ऑफ टंग्स एकामेकाची भास देवान दुस्पटायली एंड ऑफ वन युनिवर्सल लँग्वेज येदोळ म्हणसर एक भास आसली आनी देव ती दुस्पटायता पेंतेकोस्ताच्या गणितान पळया रिव्हर्सल ऑफ बाबेल हांगासर रिव्हर्स गेर मारल्या टंग्स आर अंडरस्टूड युनिवर्सल लँग्वेजेस ऑफ द गॉस्पल ऑफ सल्वेशन थंयसर खंयची भास ती सगळ्यांक समजल्ली साल्वासावाची भास आनी एक लोक कितें म्हणटालो मोगाची भास पळय मोगाची भास सगळ्यांक समजता मोगाक भास ना तो म्हणून आमी वापरता ती दुसरी गजाल ती एक गाळ पूण हांगा मोगाक भास ना म्हळ्यार मोगाची भास सगळ्यांक समजता सो आनी एक अर्थान म्हणटा जाल्यार थंयसर जेजूच्या साल्वासावाची भास ती सगळ्यांक समजोजे आनी थंयसर दंदूत ती भास उलयताले दुसऱ्यान पळया इन जजमेंट गॉड स्कॅटर्ड द पीपल टू द 4 कॉर्नर्स ऑफ द अर्थ ब्रिंगिंग टू एन एंड वन युनिवर्सल फॅमिली ते सांगाता जिवंक प्रयत्न करताले आनी हाच्या देवा विरोध तांणी घेतिल्ल्या त्या निर्धाराक देव कितें तीर्मान दिता गे म्हळ्यार देव तांकां संवसाराच्या 4 पोंतांनी शिमडायता थंयसर पळया त्या पेंतेकोस्ताच्या गणितांत people will spread the gospel of Jesus Christ uniting humanity into the new covenant family the harvest of souls and from every corner of the earth थंयसर कितें जाता गे म्हळ्यार पेंतेकोस्ताच्या गणिता उपरांत मनीस सगळ्या संवसारार शिंपडटा खंयच्या कारणा खातीर देवाची बरी खबर परगट करचे खातीर हांगासर बाबेलाच्या बुरुजान पळया लँग्वेज वॉज यूज टू प्रमोट अ ह्युमन अजेंडा आमी म्हणटा तांकां तांचेच अजेंडा आसा म्हळ्यार
म्हळ्यार तांकां तांचोच अजेंडा आसा म्हूण हर एका पॉलिटिकल पार्टीक ताचीच अजेंडा आसा तशेंच ह्या बाबेलाच्या बुरुजांत तांकां एक अजेंडा आसलें कितें अजेंडा आसलें आमकां एक नांव करया पब्लिसिटी जोडया आमी ग्रेट जावया म्हूण द कन्फ्युजन ऑफ टंग्स इज अ सायन ऑफ द डिसयुनिटी ऑफ द ह्युमन फॅमिली पूण देव कितें करता तांकां शिमटायता हांगासर पळया लँग्वेज इज यूज्ड एज अ सायन टू एनाउन्स द मायटी वर्क्स ऑफ गॉड सो हांगासर थंयसर तांणी भास देवा विरोध काम करूंक वापरलेली हांगा म्हळ्यार पेंतेकोस्ताच्या गणितांत भास जावंक पावता देवाची महत् कार्यां वर्णुच्याक देवाची महत् कार्यां संवसाराच्या चाराय कुशींनी परगट करच्याक इट इज द लँग्वेज ऑफ द गॉस्पल ऑफ सल्वेशन दॅट विल बी यूज्ड टू रिवर्स द डिसयुनिटी ऑफ बाबेल बाबेलाच्या बुरुजांत देवा विरोध काम करूंक तांणी भास वापरलेली पूण हांगा पेंतेकोस्ताच्या गणितांत देवाच्या साल्वासावाची भास सगळ्या मनशाकुळाक सांगाता हाडता ह्या 70 देशाच्या मनशांकी सांगाता हाडूंक थंयसर वापरलेलें आमकां दिसून येता हांगासर बाबेलाच्या बुरुजांत रिजल्ट्स इन डिसयुनिटी तांचे मदें आसलो एकवट वांटे फांटे जाता पूण हांगा बाबेलाच्या बुरुजांत रिजल्ट्स इन युनिटी इन द बॉडी ऑफ क्रायस्ट एक पवित्र सभा जल्मून येता आनी त्या पवित्र सभेक हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें कितें दिलां युनिवर्सल चर्च इंग्लिशांत कोंकणींत सार्वत्रीक म्हणटा लातिनांत काथोलिकूस म्हणटात CATHOLICUS म्हळ्यार युनिवर्सल सार्वत्रीक सुरवेर हांवें तुमकां सांगलें म्हळ्यार थंयसर सकडांक अवकाश आसा काथोलीक म्हळ्यार सार्वत्रीक काथोलीक एगेन्स्ट प्रोटेस्टंट न्हय बदलाक काथोलीक म्हळ्यार सार्वत्रीक सकडांक आरावचें सकडांक आपोवचें त्या देखून तुमी वातिकनाक गेल्यात जाल्यार रोमाच्या वातिकनाक गेल्यात जाल्यार थंय मद्दें सेंट पिटर्स बेसिलिका आसा सान पेद्रूची बासिलिका आसा आनी ताच्या भोंवतणी तुमी पिक्चरार हें पळयलां आसतलें फोटोर ताचे बिल्डिंगाचें स्ट्रक्चर अशें आसा हांगा पिटर्स बेसिलिका जाल्यार ताच्या दोनी पोंतांनी अशें आसा बिल्डींग म्हळ्यार स्वागत करचें बरी आनी ताचे मुखार एक लांब स्ट्रीट आसा एक मार्ग आसा म्हळ्यार त्या मार्गांतावन आयिल्ल्यांक हांगासर पेद्रूची बासिलिका मोगान आरायता आनी तांकां पोटलून धरता म्हळ्यार अर्थमगाळ भवन निवडणो काथोलीक इगर्ज माता म्हळ्यार सकडांक आरावची सकडांक पोटलून धरची सकडांक आपणाच्या वेंगेन घेवची म्हणून अर्थ तर आज इतलें आमी शिकल्या मुगळ बापा आमी तुका दिनवस्तांव तूं जावन आसाय आमचो रचणार पोसणार आनी सांबाळणार तुजी बेसांवां विशेष आमच्या जिविताचेर ह्या खातीर आमी तुका दिनवस्तांव आयच्या क्लासींत मनशा कुळान तुजे विरोध वचोवंक तुजें मार्गदर्शन घेनासतना आमकांय देवा विरोध वचोवंक जाता म्हणचो हंकार दाखयलेलें आमी समजून घेतलें आमचे थंय जायते फावटी हंकार आसा आनी आमी ह्या हंकारा फाटल्यान वेतांव नांवा फाटल्यान वेतांव अधिकारा फाटल्यान वेतांव आनी अशें तुजे तावन आमी पयस पयस पयन करता पातक म्हळ्यार देवातावन पयस करचें पूण मुगाळ बापा तूं आमकां तुजेशी वडताय आमी तुजे विरोध चलतना तूं आमकां तुजे लागीं हाडटाय तुजे विरोध आमी कितेंय करता जाल्यार तें ससनाक बाळवना तें तात्कालीक हें आमी मोतीन धरूंक नांवा फाटल्यान अधिकारा फाटल्यान पयशे फाटल्यान लाले नासतना तुज्या फाटल्यान येवंक आमकां तूं मोतीक उजवाड दी आनी आमकां तूं मार्गदर्शन दी तुजे खातीर आमी वावरूंक आनी तुजे तावन शाबासकी जोडूंक न्हय हेरां तावन न्हय आमी करच्या कामां तावन बदलाक तुका मानवचे वरवीं
तुजे तावन आमी शबासकी जोडून आमकां तूं आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पोरान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. राष्ट्रांच्यो आलोचनो सर्वेस्पोर व्यर्थ करता, परजांच्यो येवजण्यो तो निर्फोळ करून सोडता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सस्नाक बाळता, ताच्या काळजाची योजना संततेच्या संततेक तकतात. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. जी परजा सर्वेस्पोरूस आपलो देव म्हूण वळखता, जे परजेक आपलें दायज करून ताणें विंचलां ती करीस भागी. सर्गार तावन सर्वेस्पोर सकला नदर घालन आसा, देखून सगळे मनशाकूड ताच्या दोळ्या मुखार आसा. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. आपल्या निवासातावन संवसारी जियेतेल्यांचेर तो नदर घालता, तांची सगळ्यांची काळजां रचलेलो आनी सर्व तांच्यो करण्यो तजवीज करता तो तस्स. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन लेरिशा केरिन रोड्रिगस मेर्ला पदाव मंगलोर तावन, मारिटा मोनिस कुवेट तावन, तानिशा सोनल रोड्रिगस मेर्ला पदाव मंगलोर तावन, एशनी टिया डिमेल्लो बोंदेल मंगलोर तावन, क्लेरा बर्नेस मलाड मुंबई तावन, रायन डिसोजा मुलंड मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच जॉर्ज मिनेजस आनी गुड्डे मंगळूर आनी प्रिशिल्ला क्रास्ता शिवमोग्गा हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.